आज हांगा म्हणजे आतांच 5:30 सुमार चर्ची सुमार एक झाड पडलें आनी आमच्या गूड लकान म्हणटा तशें कोणाक हानी जावना, कोणाचेर तें पडूना. ही सगळी एज ओल्ड ट्रीज आसा, ही एक एक करून आमी फाटले एक म्हयनो जाले आमी ट्रिमींग करताले आनी ट्रिमींग हो एक म्हयनो चालू आशिल्लो. पूण थोडीं झाडां इतली पोकळ जाला की भायल्यान कळना आनी सगळीं झाडां मारपूय शक्य जायना. जो पर्यंत फॉरेस्ट आमकां परमिशन दिना तो पर्यंत आमी खंयच्याय झाडाक मुळांतसून मारप हें योग्य जायना. सो आमी सगळीं वास्कोतलीं झाडां ट्रिमींग करतालीं. आजूच म्हजी बायल आनी कावन्सिलर सिटीची आदली ती बाजारान म्हणजे वेजिटेबल मार्केटा कडेन हें करताली आनी अशें करून टोटल आमी सगळे कडेन पळयतात की ही झाडां जी सामकीच ओल्ड जाला, जी एक एकदां कळना आमकां, ती कोलॅप्स जाता. म्हणून म्हाका आज खूब बरें दिसता की आमचे फायर ऑफिशियल्स पसून रोखडेच आयले आनी सगळ्यान बरी आमी सदांच डबल इंजीन सरकार, डबल इंजीन सरकार म्हणटा. त्या डबल इंजीन सरकाराची देण जो तो ब्रीज आशिल्लो आमचो, अंडरपास जो केला, ताज्या थ्रू ती एक कांय ना म्हणल्यार 15 मिनटां भितर हांगा पावपाक शकली. दाबोलेसून ती भायर सरली आनी 15 मिनटान हांगा पावली. This is the work of double engine सरकार which is happening all over the country and in Vasco. त्या खातीर म्हाकाय खूब बरें दिसलें की आज खंय तरी त्या ब्रिजाचो खऱ्या अर्थान यूज जालो आनी रोखडेच फायर ऑफिशियल्स येवन, आमच्या मुन्सिपालिटीचो स्टाफ येवन ताणें ही झाडां इमिडिएटली कापली. हांव लोकां कडेन विनंती करता, घोग्यांनी पावस आसलो जाल्यार तुमी चड करून झाडां कडल्यान वचपाचो एवॉयड करचे. खंय तरी सावळेक मातशें रावन हें करचें, कित्याक एक एकदां वारो आनी पावस जेन्ना आसता तेन्ना झाडां कोलॅप्स जावपाची चान्सीस आसतात. आमी आनी आमचो स्टाफ आमी 24 आवर्स लोकांच्या सेवेन आसा आनी खंय अशी घडणूक घडली जाल्यार इमिडिएटली आमी पावन ट्रॅफिकेक जावं नाल्यार लोकांक हानी जायना अशें आमी पळयतात. देव बरें करूं. आज वास्को हांगा चर्ची मुखार आतांच एक झाड पडलें. आमी इमिडिएटली फायराक आनी मुन्सिपालिटीक कन्वे केलें. कोणाकूय कांयच जावना. ही ओल्ड झाडां आशिल्ली ती एक हांगा कोलॅप्स जालें. तुमी हांगा पळोवपाक गेले जाल्यार ही सगळीं झाडां ही पयलींची झाडां, ही तांकां आतां रुट्सूच ना जाल्या. पयलोच पावस आसा, तो पयल्या पावसान खंयची खंयची लूज आसा नाल्यार खंयच्या खंयच्या रूट्स सारके घट धरिल्ले ना, ती सगळीं झाडां पडटा. आमचें नशीब बरें म्हणपाचें की हांगा खंयच कॅज्युअलिटी जावना. पूण आमी इमिडिएटली, म्हजें ऑफिस हांगाच आसा, आमी सगळ्या स्टाफाक घेवन हांगा येवन एक 5 मिनटां भितर सगळी ट्रॅफिक हें जाली, नाल्यार एक 2 मिनटां खातीर ट्रॅफिक सगळी ब्लॉक जाल्ली. पूण आमचे फायर ब्रिगेडूय ऑफिशियल रोखडेच हांगा पावले, मुन्सिपालिटीचे पावले, आमचोय स्टाफ पावलो आनी अशें करून ते आज आतां आमी क्लियर करतात. आमचो प्रयत्न आसा की 24 तास ह्या पावसांत सगळ्या कडेन म्हणजे ही झाडां पडची न्ही म्हूण आमी मागता, पूण पडली जाल्यार इमिडिएटली आमी ऑन the spot वचून ट्राफीक क्लियर करतात, कोणाक हानी जावची न्ही हाज्याय खातीर. आमी सगळ्यांक सांगता की चडशे झाडां पोंदच्यान जाता जाल्यार एवॉयड करचें वचपाचें, पावस चड आसलो जाल्यार. खरोखरच ही अनपेक्षीत हे आसलेली. आमचे आमदार आनी आमदाराची बायल जी कावन्सिलर, सिटी वॉर्ड कावन्सिलर आसा, ती आतांच तेंचे सगळे हितून तेंच्यांनी ट्रिमींग, जी जी झाडां जुनी आसा तेंची झाडांची ट्रिमींग चालू केल्लेले आसलेले. आनी आयज आमची एक गोश्ट घडली की अचानक हे हांगा झाड पडले जे खूब जुने आसलेले. जुने आसलेले कारणान तेजी पाळां सुटलेली आनी ती उमळ जाल्लेल्या कारणान माती मोव हांगा, रेंव हांगा, ती ती पयलींची झाडां ह्या कारणान ते पडले. आनी पडटात आमचे 2 मिनटान आमचे आमदार येवन हांगा रोखडीच सोय केली. तेज्या उपरांत आमचे फायर ब्रिगेडूय तितकेच नेटान येयले, कित्याक तांकां जो न्यू अंडरपास केल्लोलो तो हे हितून आमकां उपयोग जालो. आनी खरोखरच दाखयता की कशें आमी आमचो आमदार काम करता आनी तेजो सपोर्टींग स्टाफूय तितक्या नेटान तेंच्या बरोबर आसा. देव बरें करूं. पावस पडटालो भरपूर आनी पळयता जाल्यार कळोन येयलें कितें झाड पडलें म्हणून. तशें आमी फुडें येता येता पळयता जाल्यार सर बेगिनूच पावलो. 2 मिनटान सरान पावोन ते क्लियर केले सगळे. आनी अशीं खुबशीं झाडां सरान कापलेली म्हणून आयज बरें पडलें, कित्याक खुबशीं झाडां पोकळ जाल्लेलीं आहा. खरें खरें देव बरें करूं म्हणटा, दाजी सरान हें कोणाचेर पडलेलें जाल्यार कितें तरी ट्रेजिडी जावंक शकताली, ती जावंक ना आनी सरान जाता तितले बेगीच्या बेगीन हो रोड क्लियर केलो. Thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.